उपरांत तांच्यांनी ज्यो ज्यो गजाली सांगल्या त्यो त्यो गजाली सगळ्या राज्यांनी फॉलो करप हें गरजेचें आसा. गोंयांतले सगळे सुजाण नागरीक आयज पर्यंत कोविडांतल्या महामारीक सगळे सहकार्य करीत आयिल्ले आसा. हांवें काल तुमचें धन्यवादूय म्हटलां आनी आयजूय बी परत फुडें 3 एप्रील पर्यंत 3 मे पर्यंत हो लॉकडावन कंटिन्यू केला, ताका सगळे जाण सहकार्य करतले, सहकार्य करचें हेजी अपेक्षा. तांच्यांनी काही गजालीक रिलॅक्सेशन, इकॉनॉमिकल एक्टिविटीक रिलॅक्सेशन म्हटलेलें. आमकां दिसतालें की ते 15 तारखेच्या पर्यंत येतले. तो सगळो विचार करून आमी काही गजाली एक 15 तारखेच्यान सुरू जावच्यो हाज्या दृश्टीन आमी पावलां उचललेलीं. काही सर्कुलर्स डिपार्टमेंटांनी आमच्या काडलेलीं. पूण हांव परत तुमच्या माध्यमांतल्यान सगळ्यांक कळोवपाक सोदतां, आमी सरकारी ऑफिसां सुद्दां काही प्रमाणांत सुरू करपाची म्हटलेली 15 तारखेच्यान, ती पोस्टपोन करून आमी ती 20 तारखे पर्यंत व्हरता आनी ताजो निर्णय 20 तारखेच्या दरम्यान जातलो. ताज्या खातीर सगळें एड्युकेशन डिपार्टमेंट आसतलें किंवा सरकारची बाकी सगळीं डिपार्टमेंटां आसतलीं, तेंच्यांनी हे सगळे निर्णय 20 तारीख पर्यंत फुडें व्हरचे. आमी कदंबा बसीस सुद्दां ज्यो फाल्यांच्यान सुरू करपाच्यो म्हटलेल्यो त्यो बसीस सुद्दां आतां डिसिजन न जाता त्यो 20 तारखेच्यान हो निर्णय फुडें वयता. ते सगळ्यांनी ह्या बाबतींत सहकार्य करचें. आमी व्हॉलंटियर पासीस आनी परमिशनां दिल्लीं, म्हणजे जो निर्णय 14 तारखेचो पर्यंत निर्णय गृहीत धरून आमी ही सगळीं डिसिजनां घेतलेलीं. ते सेम सगळीं परमिशनां, सगळे व्हॉलंटियर पासीस आसा तशे आमी 3 मे पर्यंत कंटिन्यू करता. तांकां सगळ्या जाणांक ते वेगळीं परमिशनां घेवपाक येवपाची गरज ना, वेगळे व्हॉलंटियर पासीस घेवपाक येवपाची कोणीच गरज ना. त्या खातीर तेंच्यांनी सगळ्यांनी ते 3 मे पर्यंत कंटिन्यू करचें. ज्या ज्या कंपनींक, ज्या ज्या हॉस्पिटलाक, ज्या ज्या फायनान्शियल इन्स्टिट्यूट आतां पर्यंत आमी परमिशन दिलां इंडस्ट्रीक आसतलें, त्या सगळ्या जाणांनी आप आपली म्हणजे ट्रॅवल पास इशू केल्ले आसा. ते सगळे ट्रॅवल पास हे वॅलीड आसा आनी ते सगळे ट्रॅवल पास हे जवळपास 3 तारखे पर्यंत वॅलीड उरतले. त्या खातीर तांकां वेगळ्या परमिशनाक कोणूच डेप्युटी कलेक्टरा कडेन किंवा बाकीच्या आनी कोणाच कडेन येवपाची गरज ना. 3 मे पर्यंत तांचे सगळी परमिशन्स आनी कलेक्टर पासीस हे सगळे वॅलीड पासीस ठरतले. ओके, त्या खातीर माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजीन दिल्ल्या सगळ्या इन्स्ट्रक्शनाच्या उपरांत म्हाका दिसता आमचे वयर तेंच्यांनी झोनींग केलां. खंयची केस डिटेक्ट जाल्या उपरांत की एकूय केस जर थंय पॉझिटीव नासत जाल्यार तो झोन हो ग्रीन झोन म्हणून डिक्लेअर केलो वयता. आमचो सावथ गोवा झोन हो ग्रीन झोन आसा, सॉरी सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हो ग्रीन झोन आसा, आमचो नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट हो रेड झोन आसा. बट आमकां इनिशियली सावथ गोवानूय एक केस मेळिल्ली, ती केस आतां नेगेटीव म्हणजे कोवीड नेगेटीव जाली म्हणून आमचो तो डिस्ट्रिक्ट जो आसा हो आमचो ग्रीन झोनान येयल्लो आसा. ओके, हाजो अर्थ म्हणजे सावथ गोव्यान सगळें सेफ आसा, सगळें कितें आमी भायर नाचचें अशें न्हू. परत सांगता, आमकां सोशल डिस्टन्सींग आनी सगळ्या गोश्टीचें फॉलो जें आसा हें दोनूय कडेन करप, म्हणजे सावथ गोवा आनी नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्टान हे दोनूय कडेन करप गरजेचें आसा. ओके, माननीय पंतप्रधानान आमकां ज्यो सप्तपदी सांगल्या त्यो सप्तपदी फॉलो करप किंवा गरजेच्यो आसा. म्हाका दिसता तांच्यांनी पयल्यान पयलीं म्हटलां आनी ह्यो गजाली गोंयकारांनीय बी तितक्याच कडक रित्या पालन करप. पयलीं तेंच्यांनी म्हटलां take care of elderly people. आपल्या घरांत आसतले जाणटे जेंकां म्हणजे दुयेंत आसात, डायबिटीज आसतली, प्रेशराचें आसतलें, खूब क्रॉनीक दुयेंतां आसा, तांकां सांबाळप खूब गरजेचें आसा. तर तें हांवें परत परत सांगलां, म्हणजे कॅरियर जावन तांकां दुयेंत तें फोकस जावंक शकता, म्हणून ते जे आसा पळय न्ही तांची काळजी घेवची. सेकंड, मेंटेन हायजीन. आमी आमचो फेस कवर करचें, आमी आमचो मास्क वापरचो, म्हणजे भायर येता तेन्ना तेन्ना ह्या सगळ्या गजालींची काळजी घेवप हें गरजेचें आसा. त्या खातीर फेस कवर करप, मास्क वापरप हें गरजेचें आसा. आमी तांच्यांनी म्हटलां की फॉलो एडवायज, आपली इम्युनिटी स्ट्रेंथन करपा खातीर आयुश डिपार्टमेंटान काडलेलें सर्कुलर तेंच्यांनी फॉलो करा म्हटलां. आमी ऑलरेडी आयुश डिपार्टमेंटाचो सर्कुलर सर्कुलेट केला, लोकां मदीं आसा, तो तेंच्यांनी फॉलो करचो सगळ्यांनी. आमी आरोग्य सेतू एप हो डावनलोड करचो. परत परत सांगता, आरोग्य सेतू एप हो सगळ्यांनी डावनलोड करप गरजेचो आसा. Take care of poor people. म्हणजे त्या खातीर आपल्या परिसरांत आसलेल्या गरीब कुटुंबाची काळजी घेवची हाज्या खातीर आमी एक सगळ्यांत मोठें डिसिजन आमी कालच्या मिटिंगेन घेतला. प्रत्येक पंचायतीक आमी 25-25 हजार रुपयाचो खर्च करपा खातीर प्रोविजन केलां. तांच्यांनी बी डी ओ कडल्यान मागीर ते क्लेम करचे. आपल्या पंचायत एरियेन आसलेलो गरीब कुटुंब म्हणजे बरेच जाण आमकां विचारता गोंयकारांची तुमी काळजी घेयना काय म्हणून, तेंच्यांनी फ्री ऑफ कॉस्ट तांकां कडधान्य दिवचें. पंचायतीक रायट उरता तांच्यांनी 25 हजार रुपया खर्च करून त्या ती गरिबाची व्याख्या म्हणजे सगळ्या जाणांक फुकट पंचायतीन दिवचें न्ही. आयच्या घडयेक एक एकदां सगळे जाण फुकट मागता, बट त्या पंचायत बॉडीन ठरोवचें की आपल्या अत्यंत गरीब परिस्थितींत कोण आसा, जो बाबा गोंयकार आसा, पारंपारीक ज्याच्या गांवांत घर आसा, ताका 25 हजार रुपया पर्यंत खर्च करचो आनी तांकां कडधान्य जें आसा गरजेचें आसा त्या खातीर हें गरजेचें पावोवचें. जें माननीय मोदीजीन म्हणटा take care of poor people, गोंयकारांनी आपुणून खूब एन जी ओनी घेतला. ओके, आजुनूय प्रत्येकान आपल्या फॅमिली सयत म्हणजे वेगवेगळ्या आपल्या शेजाऱ्याक रावपी असो गरीब कोण आसा जाल्यार तेजी काळजी घेवची. इकॉनॉमिकली विकर सेक्शनाची काळजी घेवपाची गरज आसा. त्या खातीर प्रत्येक पंचायतींनी आमी 25 हजाराचो जो विकर पंचायती आसात, ज्यो थोड्यो वेल टू do पंचायती आसा तेंच्यांनी 25 हजार रुपया आपल्या फंडांतले खर्च करचे, बट विकर पंचायतींनी आसा तेंच्यांनी खर्च करचे आनी ते बी डी ओ कडल्यान तेंच्यांनी क्लेम करचे, कारण तेंच्या कडेन तितके पयशे खर्च करपाचें प्रोविजन ना म्हणून हो निर्णय गोंय सरकारानूय घेतलेलो आसा. एम्प्लॉयर एम्प्लॉई रिलेशन्स आमी सगळ्यांनी म्हणजे आपल्या एम्प्लॉयरच्या कामगाराच्या बद्दल सहानुभूती दवरून ताका ताचो पगार जो आसा हो दिवचो, दिवपाक जाय हाजी सरकारानूय बी तितकेच स्ट्रिक्टली सगळ्यांक सांगलेलें आसा. रिस्पेक्ट the corona warriors, आमी जे गोंयान खूब बरी गजाल आसा, आजून एक सुद्दां कंप्लेन अशा बाबतींत आमकां दिसून येवंक ना. आमचे हेल्थ स्टाफ, डॉक्टर्स, नर्स जे सर्वंट काम करता तांचो रिस्पेक्ट आमी करताच. ताज्या बरोबर आमकां जे फक्त एक केस जर सोडली म्हणजे एकटे घुंवळून पडले, आमकां त्या बद्दल दिलगिरी व्यक्त करता की कदाचित म्हणजे काही कारणा खातीर आसतले. आनी एक आमचो स्टाफाक फक्त बारीकशी एक इंजरी जाली, तो वयता आसतना ताका गाडी बारीकसो ताका एक इन्सिडंट जालो, त्या बद्दलय आमकां सिंपती आसा. एका घरान सोडलें जाल्यार गोंयांतल्या आतां पर्यंत सर्वे केल्ल्यांनी कोणीच म्हणजे तेंच्या बद्दल वयल्यान बरी सद्भावना की ते आमच्या खातीर आपल्या घरान आयल्या ही सगळे गोंयकारांची भावना आसली. अशाच पद्दतीचें सहकार्य आयज आनी फाल्यां ह्या सगळ्यांनी दिवचें अशा खातीर म्हणजे आमी जेका म्हटलां की आमी सगळ्यांनी तेंचो कोरोनाच्या ह्या लढाईत वावुरपी सगळे सैनीक म्हणपाक जाय आमी, म्हणजे डॉक्टर्स पासून ते आमचे हितूर काम करपी सर्वेयर सुद्दां हे तितकेच आमकां म्हत्वाचें आसा. त्या सगळ्या जाणांक आमी रिस्पेक्ट करचो. ही सप्तपदी जी आसा ही गोंयान फॉलो करप ही गरजेची आसा. गोंयान सगळे जाण फॉलो करतले अशें म्हाका दिसता. ओके, आमच्या सायडीन हांव एक गजाल तुमच्या माध्यमांतल्यान मुद्दामून सांगता. हांवें आत्तांच हांव न्यूज पळयतालो, रत्नागिरी आनी सिंधुदुर्ग हे दोनूय ऑरेंज झोनान आसात. त्या खातीर आमच्या कडल्यान सायडी घेवपी बेळगांव डिस्ट्रिक्टान पॉझिटिव्ह केस मेळ्ळा रिपोर्टाच्या प्रमाणे. त्या ती आमच्या कडेन येवपी लोक आमी इतकेच सतर्क आसपाक जाय, गोंयांतले लोक सतर्क आसपाक जाय. बावंड्रीचेर हांवें परत आतां आनिकूय बी स्ट्रिक्ट करपाक लायलां आनी जे सॅनिटायझर टनेल झोन जे आसा ते आमी 8ूय बावंड्रीचेर म्हणजे चॅकिंग करपाचो मागीर, बट टनेल झोन आमी चॅक करता. फक्त आज आमकां मेडिकली जर परमीट केलें, हेल्थ डिपार्टमेंटाकूय सांगलां की ते व्हेरीफाय करून दिया, तितूंतल्यान पास आवट म्हणजे प्रत्येक ड्रायव्हर सुद्दां येयल्लो त्या टनेल झोनांतल्यान वयचो हें आमी म्हटलां. आनी वेळ पडले जाल्यार फाल्यां म्हणजे आज मेडिकली जर एप्रूव जालें जाल्यार आमी ते टनेल झोन जेंच्यांनी म्हटल्या सॅनिटायज केल्ले टनेल झोन म्हणजे ड्रायव्हरान आपली गाडी उबी करची, ड्रायव्हर त्या टनेल झोनांतल्यान वयतलो म्हणजे तो सॅनिटायज जातलो आनी मागीरूच ते गाडी जी आसा ही गाडी आपली फुडें घेवन येतलो. गाडयेर फक्त गाडी आनी एकूच तेजो दुसरो ड्रायव्हर किंवा क्लिनर हे दोनूच मनीस आसतले. आतां हांवें परत आनीक चॅक करपाक लागला ती गाडी केन्ना एंट्री जाल्या आनी ती खंयच्यान भायर वयतली, म्हणजे तेणी येवन सुद्दां रावचो न्ही गोंयान. आयज जर तो गाडी घेवन येयला जाल्यार सांजचो पर्यंत तो पास जावचो. तो गाडी हांगासल्यान तेणी भायर काडला जर तो कारवारच्यान वयतलो म्हणजे आमच्या पत्रादेवी चॅक पोस्टा वयल्यान तेणी गाडी भितर घेतली जाल्यार पोळ्याच्यान भायर सरतलो जाल्यार तेणी आपली गाडी दिवची, परत ती थंयसर गाडी भायर सरली काय ना हें चॅक केलें वतलें, कारण तो मनीस परत गोंयान खंयसरूच रावचो न्ही आनी तो खंय रावता सुद्दां आसत जाल्यार तितकी ताजो ट्रॅक दवरपाचें काम हें आमी आमच्या चॅक पोस्टाचेर आसलेल्या लोकांक सांगलां. म्हणजे मात सुद्दां आमी खंयसरूच चान्स घेवपाक तयार ना. म्हणजे एखादी सांगलीच्यान ड्रायव्हर येयलो तो तो खंय तरी हांगा रावलो, कोणाच्या तरी संपर्कान येयलो, हें सुद्दां जावचें न्ही. इतकी मायन्युटली आमी आमच्या एडमिनिस्ट्रेटीव लेवलाचेर आमी ते ऑब्जर्व करता, फॉलो करता. ओके, त्या खातीर सगळ्या लोकांनी सहकार्य दिवचें. ओके, हेजी गरज आसा. आमी धावेच्या भुरग्यांच्या सगळ्या तेंच्या टिचरांनी कंटिन्युअसली संपर्कान रावचें म्हटल्यार हांवें कालूच इन्स्ट्रक्शन दिल्ली एक्चुअली, त्या खातीर सर्कुलरूय तसो काडला की जरी परिक्षा पोस्टपोन जाली, धावेचे भुरगे रिलॅक्स आसचे न्ही, तेंच्यांनी आपली परिक्षा जी आसा फुडें आसतली. बारावेचे टिचर्स जे आसा तेंची निटाची एग्जाम जावपाची आसा, म्हणून 10th standard आनी 12th standard हे टिचर फोनाचेर कंटिन्युअसली आपल्या सगळ्या भुरग्यांक तेंच्यांनी फॉलोअप करचो, तांच्यांनी ते स्टडी करता काय ना फॉलोअप करचो, ह्या खातीर कंटिन्युअसली तेंच्यांनी तांच्या संपर्कान रावचें, तांकां गायड करचें, अशा पद्दतीचे गायडलायन जी आसा इशू केल्ली आसा. ओके, एक म्हाजो स्टेटमेंट जो कालच्या नॅशनल चॅनलाक एका दिलो तो रॉंग रित्या इंटरप्रेट केलो वता. आमी ट्युरिजमाक सदोदीत welcome केल्लें आहा, अतिथी देवो भव अजुनूय सांगता की आमी सदांच welcome केल्या. बट हें सगळें सिच्युएशन नॉर्मल जाल्या उपरांत गोंयांत ट्युरिजम सिजन हो सुरू जातलो. आमी ट्युरिजम बंद दवरतले असो विशय ना, बट हें सगळें कंट्रोल जावप, ओके, ताज्या खातीर काही प्रमाणांत रेस्ट्रिक्शन्स आतां आसा. बट आमी ट्युरिजम हें सदोदीत welcome केलां, त्या खातीर हें सिच्युएशन नॉर्मल जावपाची थोडीशी वाट ही आमी पळोवपाची गरज आसा. हें म्हाका मुद्दाम म्हूण सांगपाचें आशिल्लें, काही जाणांनी तें रॉंग रित्या तेजो अर्थ घेतलेलो आसा. ओके, अजून एक सोशल मिडियाचेर म्हणजे आमी लेबरांक पयशे दिले 8,000, हांवें काल सांगलां आनी हांव प्रावडली आयजूय सांगता, 8,500 न्ही, आयज हांवें चॅक केलें 11,000 दिलें. हांवें तें लिस्टूय हाडलां. लोक जो अपशब्द वापरता, म्हाका तो शब्द वापरपाचो गरज ना की हेंकां पयशे दिले तुमकां ना, तुमी नांवां पळयात, हांवें 1,000 लिस्ट हाडलां, जाय जाल्यार तुमी वेरीफाय करूं शकता. हितूंतलो फक्त एखादो दुसरो मनीस म्हणजे ही सगळीं नायक आसतलो, केळुस्कार आसतलो, च्यारी आसतलो, मेंडीस आसतलो, फर्नांडीस आसतलो, हे कोण लोक, हे गोंयकार न्ही. 11,000 जाणांक जे पयशे दिले पळय न्हू, हांव सांगता हे निव्वळ भितरले जवळपास 10,500 लोक जे आसा पळय न्ही, हे ओरिजिनल गोंयकार आहात पयलीं पासून. आमी प्रावड आसपाक जाय की हे लोक कन्स्ट्रक्शनान काम करता. जेंकां ज्ञान ना, जेंकां म्हायती ना, जेंच्यांनी आपलें अज्ञान जें आसा पळय न्ही, हें सोशल मिडियाचेर म्हणजे हें करचें न्ही, धाडचें न्ही, पयलीं पळोवचें, पयलीं वेरीफाय करचें आनी मुख्यमंत्री कितें करता हें समजून घेवचें आनी मागीर उलोवचें. हांव जो हांगा आसा प्रत्येक गोश्ट जी करता ती आमच्या गोंयकारांक कसो फायदो जातलो, गोंयकारांच्या आरोग्याची कशी काळजी घेवची हेजो बारकायेन विचार करता आनी मागीरूच तो निर्णय घेता. त्या खातीर आपल्याक जी गजाल खबर नासता तिजेर मेळ्ळें सोशल मिडिया म्हणून तिजेर उलयत रावप तेजो कांय ताळतंत्र ना. जाय जाल्यार तुमी वेरीफाय करूं शकता. हांवें फक्त 1,000 जाणांचें, कारण ते प्रिंट आवट काडटलो जाल्यार म्हाका 11,000 लिस्ट आसा, तुमी पळोवचें हितूर जी सगळीं नांवां आसा, हांवें मुद्दाम टीक करपाक लायल्लें हांवें. तरी तो म्हणटा आतां एखादो दुसरो सुद्दां म्हणजे शेख आहा, शेख हो गोंयकारूच आसतलो कोण तरी, तो मुस्लीम भावूय आमचे आसात, ओके, ते कोण तरी म्हणजे ते हांव मुद्दाम बारीक सगळें टीक करून पळयलें, पयल्यार 100% जे आसा पळय न्हू हे गोंयकार आसा. त्या खातीर चुकीचो समज घेवचो न्ही की हे आमी पयशे भायल्यांक दिवपाक गेले. आनी दुसरी गोश्ट, कन्स्ट्रक्शन वेलफेअर फंड हो 1% जो कन्स्ट्रक्शन कॉन्ट्रॅक्टर आसा सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्या गायडलायन्सा नुसार तेजे पयशे डिडक्ट करून त्या एकावंटाचेर जमा जाता. सरकाराच्या ट्रेजरींतले पयशे तितूर केन्नाच वचोंक ना. अशे 270 कोटी रुपया जमा जाल्ले आसा. हांवें म्हाज्या मतदारसंघात फाटले फावटी सभापती आसतना म्हाजें कन्स्ट्रक्शन लेबर आशिल्लें, हांवें रजिस्टर्ड करून घेतलें, म्हाका खबर आहा. म्हाज्या पूर्ण पंचायतींतले 500 जाण लेबर आहात भितर. आरे काम करचें पयलीं, आतां म्हाका खबर आसलें म्हणून हांव सभापती आसतना हांवें ताका व्हेलो, कन्स्ट्रक्शनान काम कोण करताले तांकां रजिस्टर्ड करूंक लागलें, तांकां कांयच फायदो मेळ्ळा. हें सगळ्यांनी करपाची गरज आसता, फक्त उलोवपाची गरज नासता. आमी प्रवृत्त करपाक जाय काम करपाक, बेश्टेच उलयलें म्हणून जायना. आरे कोण काम करिना म्हणून भायलो लोक कोण तरी येता हांगा थंय काम जाता. आमी ही गजाल आतां म्हाका दिसता स्कोप आहा, सगळ्यांनी काम करपाक लागपाक जाय. सगळ्यांक आयज शेतान गरज आसा खूब मोठ्या प्रमाणान, की कसलेंच शेताचें काम जें आहा पळय तें फाटीं हाडलां, आमी तें काम करपाक सुरू करपाक जाय. आज म्हाका दिसता आयज पळयता वेजिटेबल मोठ्या प्रमाणांत आहा, वेजिटेबल रोवपाक सुरू करपाक जाय. आयज चिकन जाय आनी तांतयां जाय, ती भायली कित्याक येता तर? हांवें म्हाज्या आतां सीएमओ ऑफीस कामाक लागलां, आमी मोठ्या प्रमाणांत चिकन हांगा कशें तयार करूंक शकतले आमी सुरू करपाक जाय मरे. मागीर आनीक म्हाका दिसता भायले लोक येवपाची गरज लागची ना. टिका करप खूब सोंपें आहा, काम करप खूब कठीण आसा. आनी फाटल्या एक वर्स एक म्हयनो सुमार जाय दिलो म्हाका, हांव कंटिन्युअसली वेगवेगळ्या विशयाचेर स्टडी करता, वेगवेगळ्या विशयाचेर काम करता. आमी आनी एक खूब बरें डिसिजन घेतलां, हांव तुमकां मुद्दाम म्हूण कळपाक जाय म्हूण सांगता. आमी प्रत्येक ग्रामपंचायत ही सस्टेन कशी जावची, मॉडल पंचायत कशी जावची, म्हणजे 191 पंचायती आनी 14 म्युनिसिपालिटी हेजो अभ्यास करपाक सुरू केला. आनी हेजो अभ्यास जो आसा पळय न्ही, हे कॉलेज लेवलचे जे सगळे प्रोफेसर्स आसात हे ते in consultation with the department, in consultation with the panch, ह्या प्रत्येका कडेन उलयतले, तांच्या कडेन मिटींग करतले आनी त्या पंचायतीन इकॉनॉमीक रिवायवल करपा खातीर आमी जरी इकॉनॉमीक रिवायवल कमिटी काडल्यात, बट तेज्या भायर वेगवेगळ्या पद्दतीन कामां सुरू केल्या. त्या पंचायतीन आमी प्रोड्यूस कितें करूंक शकता, त्या पंचायतींतल्यान आमी मार्केट लिंक कितें करपाक शकतले, त्या पंचायतीन आमकां कशा पद्दतीचे स्किल्ड जे भुरगे आहा ते कितें जावपाक जाय. आतां फॉर एग्जाम्पल एखादी मोल्या पंचायत आसतली आमची, जी थंयसर बेळगांवच्या तेंकोन आसा, जाल्यार एखादी आमच्या हांगा कलंगूट पंचायत आसतली, तिका टुरिजम रिलेटेड एक्टिविटी आमी प्रमोट करूं शकतले, स्कील करूं शकतले. हाजो मॉडल म्हणजे हांव सांगता मे म्हयन्याच्या एंडाक 191 पंचायतींचो प्रत्येकाचो मॉडल रिपोर्ट म्हणजे आमचो डायरेक्टर बाब प्रसाद लोलयेकर आनी बाब मायकल डिसोजा जो जिपार्डात काम करता, हे दोगूय कंबायनली मेळोन सगळ्या कॉलेजींतले एडेड आनी हे ते सगळे जाण पुराय म्हयनोभर वेगवेगळ्यांच्या कन्सल्टेशनान, म्हणजे आतां परत कशी सर्वेचेर टिका जावंक लागली, रोखडेच लोक हेजेरूय टिका करूंक आहा. हें बरें काम सगळ्यांच्या कन्सल्टेशनान तें करपाक लागतलें. नॅशनल डिजास्टर आनी स्टेट डिजास्टर आसतना सगळ्या पद्दतींनी आपलें कॉन्ट्रिब्युशन राज्या खातीर दिवप हें गरजेचें आसता आनी अशा पद्दतीचें काम आमी हें सुरू केलां. त्या खातीर वेगवेगळे म्हणजे प्रत्येकान आपलें वेगवेगळें कॉन्ट्रिब्युशन जें आसा हें स्टेटीक, म्हणजे थोडे जाण पयशे कॉन्ट्रिब्यूट करता, थोडे जाण आयडिया कॉन्ट्रिब्यूट करतले, ह्यो गरजेच्यो आसतात. कोणा कडेन सगळेच जाण पयशे कॉन्ट्रिब्यूट करूंक शकता, थोडे जाणां थंय मोफत अन्नधान्य करता, थोडे जाण मोफत मास्क वांट्टा, थोडे जाण आपली नॉलेज शेअर करता. सगळ्यांनी कॉन्ट्रिब्यूट करपाची गरज आसा. जेका दिसता तेंच्यांनी एका दिसाचो पगार दिलो, वेगवेगळे अश्यो वेगवेगळ्यो गजाली स्टेटी खातीर करप गरजेचें आसा. हांवें त्या लेबराचेर सांगता आसतना त्या खातीर सांगलें, म्हणजे हे 11,000 लेबर जे कन्स्ट्रक्शनान काम करता, जे कंपनींनी काम करता, हांवें ताका अजुनूय सांगलें ते 2,300 आतां पर्यंत म्हाका लिस्ट मेळ्ळा, म्हणजे जेंचो पगार वेजीस कमी आहा तांकां सांगलां, ते अजुनूय थोडे जाण आसूं शकता. ते 2,300 पर्यंतचे इंडस्ट्रींनी काम करताले जेंचे वेजीस कमी आहा. आमकां सेंट्रलान सांगलें म्हटल्या उपरांत तेजें परत त्या डिपार्टमेंटा कडेन काम करून आमचे म्हणजे आमचो चीफ सेक्रेटरी परिमल राय पासून सगळे सेक्रेटरी हे वेगवेगळ्या पद्दतीन आपली तकली लायता आनी वेगवेगळें काम करपाचें पळयता. म्हणजे आमचो जे लेबर सेक्रेटरी बाब हो संजय कुमार आनी जे लेबर कमिशनर हे दोगूय काम करून तेंच्यांनी ती स्कीम डिजायन केल्या. बाकीच्यांनी राज्यांनी सुरू करच्या पयलीं आमी केल्या. काही गजाली आतां आमच्यो घेवन बाकीची राज्यां फॉलो करपाक लागलेली आसा. त्या खातीर हांव खरोखरूच म्हजी पुराय टीम, चीफ सेक्रेटरी आनी तांची पुराय टीम ह्या सगळ्यांचें अभिनंदन करता. They are doing very good job आनी वेगवेगळ्या पद्दतीच्यो बऱ्यो स्किमी कश्यो इम्प्लिमेंट करप, लोकां पर्यंत कश्यो पावप ह्या खातीर वेगवेगळ्या पद्दतीची कामां जी आसा ती हांगा ह्याच पद्दतीन सुरू जाल्ली आसा. ती खूब आमकां म्हणजे सांगता आसतना खूब बरें दिसता की वेगवेगळे कालच्या म्हाका दिसता आमचो हेल्थ सेक्रेटरी यांनी डिक्लेअर केलें की आमी डिक्लेअर आसा. तेजी न्यूजूय बी म्हणजे आमचे सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट तेजी न्यूजूय ऑलरेडी हायलायट जाल्या सेंट्रल लेवलाचेर. आमकां प्रावड दिसता आमी 13 तारखेच्या उपरांत म्हणजे आपल्या 3 तारखेच्या उपरांत कदाचित 17 तारखे पर्यंत आमी नॉर्थ गोवा सुद्दां ग्रीन झोनान वचूंक शकता. म्हणजे आमी आमकां जर आनी केस जर मेळ्ळी ना न्ही जाल्यार नॉर्थ गोवा सुद्दां आमचो ग्रीन झोनान थोड्या दिसांनी वयतलो. हें सगळें सोंपयता आसतना हांव 2 दीस फक्त कालच्या मिटिंगेचे काही गजाली ह्यो तुमच्या मुखार दवरता. काही जे पॉयंट्स आमी हायलायट केल्या. ओके, अजुनूय आमी थर्मल गन मोठ्या प्रमाणात मागयता. ज्यो थोड्योश्यो इंडस्ट्री सुरू जाता तांकांनी आमी म्हटलां की तेंच्यांनी थर्मल गन वापरचे, टेम्परेचर चॅक करचें. आमकां थोड्यांनी भायले आपले लेबर्स हाडपाक आमी तांकां परमीट करूंक ना. परत सांगता, म्हणजे फार्मास्युटिकल इंडस्ट्रीक अजुनूय बी आमी परमीट करूंक ना. आमच्यो काही जाग्याच्यो ओपीडी ज्यो आसा, जे सब सेंटर RMD सुरू जाल्या, उरलेल्या जाग्याच्यो ओपीडी ह्यो टप्प्या टप्प्यान आमी सुरू करपाक सुरवात केल्या आनी उरलेलेय बी ते मोठ्या प्रमाणात सुरू करतले. आमकां लागता जरी आमी म्हणजे सेफ झोनान आसले जाल्यार आमी व्हेंटिलेटर, PPE जे आमकां मागोवपाक जाय तितको आमी इनाफ सफिशियंट स्टॉक जो आसा हो आमी PPE पासून मास्क आसतले किंवा व्हेंटिलेटर आसतले हे स्टेटींतल्यान हाडून दवरतले. इन फ्युचर सांगून जो केन्ना एमर्जन्सी कितें लागतली हें सांगपाक शकना. हावज टू हावज सर्वेक खूब बरो रिस्पॉन्स आयजूय मेळटा. आयजूय खूब जाणां करता. हांवें रिव्यू जो आसा पळय न्ही तांचे कडेन पर्सनली हाजेर घेतलो. एसेन्शियल गुड्स जे आसा पळय न्ही हे मोठ्या प्रमाणात आमकां एवेलेबल आसा. ऑलमोस्ट प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजनेच्या अंतर्गत मेळपी सगळो कोटा 50% आतां पर्यंत लोकांक पावलो. APLाच्या बाबतींत आमी पॉझिटिवली विचार करता, अजून डिसिजन जावंक ना, तोय विचार आमी सुरू केला. हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनान म्हणजे जशें दूद सगळी कडल्यान लागीं केल्या वता तांकां आनीकय इन्स्ट्रक्शन दिलां, भाजी तशी त्याच पद्दतीन तेंच्यांनी सेंटरां करून ती गोळा करची. मोठ्या प्रमाणांत लोकांची भाजी, लोकल भाजी जी आसा ती गोळा करून तांच्यांनी विकची ही तांकां इन्स्ट्रक्शन्स गेल्या. आमी production of the mask, face covers आमकां रेडी करपाक जाय. मोठ्या प्रमाणांत आमची वेगवेगळी डिपार्टमेंटां ती तयार करपाक लागला. तो कमीत कमी कोणीच हायर रेटीन विकत घेवपाची गरज ना, आपल्या घरा कडेन तयार करात, आपूण तयार करून स्वता मास्क घेवचो, कोणी कोणी विकत घेवचो न्ही, हें हांव परत परत सांगता. ओके, आमी हांवें ऑलरेडी ते इकॉनॉमीक रिवायवल पंचायत लेवलाच्या पर्यंत, म्युनिसिपालिटी लेवलाच्या पर्यंत आमी कशा पद्दतीन करपाक सांगलां तें सांगलें तुमकां. ओके, आमी 20,000 रूम पर्यंत सुद्दां गोंयान एवेलेबल आसा. म्हणजे वेळ पडलो जाल्यार आमी शॉर्ट लिस्ट आनी पळोवन दवरला, म्हणजे आमकां गरज लागली फाल्यां सकाळीं सी फेरर किंवा तांकां हांगा हाडून क्वॉरंटायन करपाचें जाल्यार 20,000 रूम पर्यंत सुद्दां म्हणजे गोंयान एवेलेबिलिटी आसा. वेळ पडल्यार आमी नॅशनल डिजास्टर मॅनेजमेंटाच्या अंतर्गत आमी NRI अफेर्साच्या माध्यमांतल्यान कळयलां ऑलरेडी इतकी आमच्या कडेन सोय आसा म्हणून एवेलेबल. ओके, बसी आमी म्हटलेल्यो, बट त्यो बसी हांवें परत एकदां कॅन्सल केल्यो. पंचायतीचो विशय आमी 25-25 हजार पंचायतीक दिवपाचें केला, कारण हे गरिबांक आमच्याय गोंयान जे अत्यंत गरीब आसा तांकां लोकांक मेळपाक जाय. तेजी हें सगळ्या जाणांक कळोवपा खातीर पंचायतींनी आयच्यान स्पेंड करपाक कांय हरकत ना, मागीर तेंच्यांनी तो क्लेम करचो. पंचायत आनी तेजी पंचायत बॉडी आसा सेक्रेटरीक घेवन हें तेंच्यांनी ठरोवचें आसा म्हणून कोणाकूय व्हरून दिवचें न्ही. तेंच्यांनी ठरयता आसतना खंय तरी क्रायटेरिया दवरचो. किंवा BPLाक आमी खूब मोठ्या प्रमाणांत तांदूळ दिला. काही लोक खरे गरीब आसा बट ते BPLान ना, म्हणजे आतां सांगता म्हणजे BPLाक तशें एकट्याच्या घरांत 30-30 किलो तांदूळय पावल्या. तर ते अत्यंत गरीब जो कोण आसतलो जो आसा तेजे BPLान एका तांदूळ मेळोंक ना, ताका ते दिवपाची मदत जी आसा ती तेंच्यांनी करची अशी म्हाका दिसता. ओके, आमी गिरणी चलोवपा खातीर पयलींच आमी परमिशन दिलां, तरी सुद्दां कोण कोण आजुनूय आपल्याक विचारता, बट गिरणी ताका जें आहा पळय न्हू तें दिलें. सो that म्हाका दिसता माननीय पंतप्रधान मोदीजींनी 20 तारखे पर्यंत परत एकदां इकॉनॉमिकल एक्टिविटी खातीर सांगल्या, तरी सुद्दां फाल्यां गायडलायन येवपाची आसा. त्या गायडलायनीन कितें कितें रिलॅक्सेशन आसा ती पळोवन फाल्यां सांजचे पर्यंत आमी स्टेटींतली रिलॅक्सेशन जी आसा पळय न्ही ती दिवपाक शकतले. म्हाका दिसता आतां पर्यंत सगळ्यांनी संयम राखला. कोविडाच्या ह्या महामारीत गोंयकारांनी परत एकदां आमी जशें म्हणटा तशेंच जे लोक हांगासर आसा सगळे इतर राज्यांतले लेबर्स आसा हांगासर, इतर राज्यांतले लेबर कॅम्पांचेर आसा, लोकांचेर आसा, तेंच्यांनी हांगाच रावचें. गोंय सरकारच्या वतीन तेंची जी काळजी घेता ती काळजी 3 तारखे पर्यंत आमी कंटिन्यू करतले. खंयसरूच दुमत आसचो ना, त्या खातीर कोणीच ह्या जाग्या वयल्यान म्हणजे वचपाचो प्रयत्न करचो न्ही. आमी सरकार पुराय सहकार्य म्हणजे सगळ्या लोकां खातीर सहकार्य करतले, सगळ्या लेबरा खातीर सहकार्य करतले. तुमच्या सगळ्यांच्या माध्यमांतल्यान इतर राज्यांकूय हांव सांगपाक सोदतां की तुमच्या हांगासर आसलेले लेबर हांगा सुस्थितींत आसा, वेवस्थीत रित्या आसा. पूण एखादो दुसरो बेश्टो धमक्यो दिवपा खातीर कितें म्हणजे आज म्हाका चीफ सेक्रेटरी उलयतालो की चीफ सेक्रेटरी युपीन फोन केलो, कोण तरी एकटो लेबर बेश्टीच धमकी दिता, आपल्याक कडधान्य मेळना जाल्यार आपूण जीव दितलो बीन अशेंय आसात. पण तेणें कन्फर्म केलें, आमी थंय वचून ताका सगळें मेळ्ळें, तो आपल्याक सोडूंक जाय म्हणून हें करता. त्या खातीर अशा पद्दतीचें कांयच न करता आमी सगळ्या जाणांक सुस्थितींत हांगा रावपाची सगळ्यांची सोय केल्या. देव बरें करूं. 20 तारखेपर्यंत थोडेशे रावात, 20 तारखेपर्यंत परत, कारण आमी म्हटलेलें 15 तारखेपर्यंत म्हणून, पण 20 तारखेपर्यंत रावचें आमकां थोडी कळ सोंसची पडटली. 20 तारखेपर्यंत ना. शेल्टरान जे मायग्रंट लेबर आसा तांकां सगळ्यांनी तेंच्या मनान आतां 14 तारीख सामकी बसलेली आनी तेतूंतले मॅक्झिमम मायग्रंट लेबर हे आपल्या घरा वचपाक सोदतात. ते प्रचंड सद्या अस्वस्थ जाल्लेले आहा, तेंची मानसिकताय खुबशे कडेन बिगडले. म्हणजे जे थंय स्टाफ काम करतात तांकांच आतां त्रास जावपाक लागला, ते व्हायलंट जावपाक लागले. सो आतां जालां अशी की ही डेडलायन आतां 3 तारखे मेरेन फुडें गेल्ल्या कारणान तांकां कशें शांत दवरप आनी तेंच्या वांगडा आतां कशें हें करप, कारण ती कसोटी लागल्या थंयसरल्या स्टाफांची, तेंच्या बरोबर तांकां समजोवप किंवा तांकां हें करप. सो तेचेर एक कितें तरी गव्हर्मेंटाक स्ट्रेटजी थरोवची पडटली. नाजाल्यार कांय जाण म्हणटात आमी उडक्यो मारतले, कांय म्हणटात आमी मरतले, सुसायड करतले. म्हणजे इतकी प्रचंड परिस्थिती थंयसरल्या स्टाफांची जाल्या की तांकां आतां कशें थापोवप सोंपोवप हो तेंच्या फुडें आव्हान जालां. सो तेच्या संदर्भान सरकार कितें नेमकी स्ट्रेटजी आसा किंवा तांकां परत तेंच्या राज्यान व्हरपाक कितें अशा पद्दतीन आंतरराज्य स्तराचेर कितें चर्चा कितें चालू आसा? व्हिडियो कॉन्फरन्सिंग जाल्ली तेन्ना काही मुख्यमंत्र्यांनी हो इशू रेज केल्लो, बट सेंट्रल गायडलायन येयल्या उपरांत आमी तांकां तांच्या राज्यांत धाडपाक शकना, आमकां फॉलो करचें पडटलें. तांकां 3 तारखे पर्यंत परत एकदां हांगा आमी तेंची सगळी काळजी घेवपाची आमची तयारी आसा. त्या खातीर तांकां कशा पद्दतीन म्हणजे एक एकदां म्हणटा की आमचे गव्हर्मेंट ऑफिसरांचे सुद्दां चॅलेंजींग आसा तांच्या फुडल्यानूय हो विशय की तांकां आतां 3 तारखे पर्यंत कशें थारून दवरपाचें. त्या खातीर आमी तांकांच घेवन काही जाणांक तांकां तेंचो मोबदलो कामाचो दिता आनी कामां सुरू केला त्या खातीर, कारण ते बेकार उरले जाल्यार चड अस्वस्थ जाता म्हणून सुरू आहा प्रयत्न. आमचे ऑफिसर सगळे तितके एफिशियंट आसात की ते हे बाबतींत काम आपलें चालू दवरतले. 20 तारीख देखून म्हणटा जाल्यार आतां सी फेरसांची ती 20 तारीख जावन गेली, because काल इतली बायलेन येवन सी फेरसाची message, she said she would do hunger strike in front of his residence. काय एक्शन जायना? हांवें आमचो रेजिडंट कमिशनर दिल्ली आहा कृष्णमुर्ती, तेकाय हो विशय आतां हांवें पळोवपाक लायला आनी हांव आयज सकाळीं तेज्या कडेन उलयतालो. कृष्णमुर्तीक थंयसरलो जो नोडल ऑफिसर घातला तेज्या कडेन उलयलो. तेंच्यांनी सगळो म्हणजे कशें आसा हितून 2 विशय वेगवेगळे म्हाकाय कळटा, फॉरेनाक आसलेले लोक आनी सी फेरर्स थोडोसो मातसो डिफरन्स आसा. सी फेरर्स मातशे खुबूच भियाल्ले आसा, त्या ती तेंच्यांनी प्रेजेंटेशन रेडी केलां सी फेरर्साचें. आमचे 2 दिसां भितर पुराय पिक्चर रेडी जातलें. हांव हेज्या कडेन उलयलां, कदाचीत फाल्यां आमचो डिटेल आमकां जो डेटा मेळ्ळा पळय न्ही तो डेटा आमी नोडल ऑफिसरा कडेन धाडटले. एक 2 दिसां उपरांत म्हणजे हेंच्यांनी डेटा धाडल्या उपरांत तो नोडल ऑफिसर हो डेटा जो आसा हो PMO secretary कडेन दवरतलो आनी मागीर पंतप्रधाना कडेन दवरतलो. आमी आमचो आमी विशय हो सिरियसली मांडीत आसा. हांव त्या खातीर कृष्णमुर्तीक सांगलां कंटिन्युअसली फॉलोअप करून एक 2 ते 3 दिसां भितर म्हणजे 20 तारखेच्या पयलीं आमी मुख्य प्रधानमंत्र्याच्या समोर हो एक्झॅक्टली डाटा आसात, आमचे इतके लोक सी फेरर हे शिपाचेर आसात, त्यो डॉक जाल्ल्यो आसा, हांगा अडकल्ले आसा, हो आमकां पिक्चर क्लियर जातलें. फाल्यां पर्यंत क्लियर जातलें तें आमी पंतप्रधानाच्या फुडल्यान दवरतले आनी तांकां ह्या विशयार सिरियसली लक्ष घालपाक परत एकदां रिक्वेस्ट करतलो. ना, म्हाका अजून मेळना, हांव सगळो डाक म्हणजे चॅक करपाक पावूंक ना. सर, आतां इकॉनॉमीक सिच्युएशन अफेक्ट जातलें, सो बजेटींग तुमी केल्लें पळय आनी तें अजून एप्रूव जावपाचें आसा, but still are you going to rework on your budgets, कारण तुमचे revenue resources are going to be shrinking it further? म्हणजे पुराय म्हणजे फायनान्स डिपार्टमेंट आसतलें, इकॉनॉमीक रिवायवल कमिटी आसतली, एक्सपेंडिचर कंट्रोल कमिटी आसतली, ही सगळीं जाणां काम करता. म्हाकाय थोडो वेळ जाय हें सगळें परत एकदां म्हणजे आमी बजेट मांडलेलो तो बजेट आनी आतां रिवेन्यू कितें येतलो हाजेर स्टडी केल्या उपरांत तेजेर भाश्य करप योग्य ठरतलें. सोशल वेलफेअर स्कीम चालू उरतल्यो काय you will cut down on them? खंयचीच सोशल वेलफेअर स्कीम जी चालू आसा ती बंद करपाचो सरकाराचो विचार ना, कारण ह्याच सोशल वेलफेअर स्किमीचेर म्हणजे बऱ्याच जाणांचे उदरनिर्वाह जो आसा हो सपोर्ट जाता, तांकां चलता. त्या खातीर चालू आसलेली सोशल वेलफेअर स्कीम ही बंद जावची ना. अनएम्प्लॉयमेंट वाडटलें ताजेर? तेजेर हांवें सांगलें न्ही, हांवें त्या खातीर सांगलें तुका पंचायत लेवलाचेर पासून आमचो जो बेजीक काम करप सुरू आसा पळय न्ही तितूंतल्यान नक्कीच आमी सोल्युशनाचेर येतले. Thank you. हांवें सांगलें तुका जो पर्यंत सगळो रिपोर्ट येयना तो पर्यंत तेजेर आनी अजून म्हाका नक्की तेजेर स्टेटमेंट करपाचो ना. सायकोलॉजिकल कावन्सिलींग जाय सर आतां? आत्तां तेजी तरी गरज ना, आमी तेजो विचार करता, आमची मेडिकल टिमूय तेजेर काम करता, सो ते विचार करुया मागीर. सुरू आसा ट्राफीक, आमचो director of transport with the police department हे दोगूय जाण ताजेर एक कशा पद्दतीन मेकॅनिजम ठरोवप हें चल्लां. आज डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर हांची जयंती, हांव सकाळीं आज डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरांच्या पुतळ्यांक हार घालून तांकां सगळ्या गोंयकारांच्या वतीन मानवंदना आदरांजली तांकां दिली. त्याच बरोबर म्हणजे आमचे राज्यघटनेचे पुरस्कर्ते आनी ह्या समाजाक एकसंध दवरपी डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर, म्हाका दिसता आज तेजी परत एकदां गरज आसा. माननीय मोदीजी जशें म्हणटा सबका साथ सबका विकास आनी सबका विश्वास, आमी सगळ्यांनी एकसंध रावप. ह्या कोविडच्या महामारीच्या युद्धात जर आमी जिखतले, ही लढाई जर जिखतले आसत जाल्यार सबका साथ हो गरजेचो आसा, ताज्या बरोबरूच सबका विकास जावंक शकता आनी सबका विश्वास तर अत्यंत गरजेचो. कित्याक आयज नाका जाल्ल्यो अफवा ज्यो आसा पळय न्ही ह्यो अनेक जाण पसरतात, बट तो विश्वास दवरप कोणाचेर तरी, त्या खातीर माननीय मोदीजीचेर विश्वास दवरात, देशाच्या पंतप्रधानाचेर विश्वास दवरात. ह्या महामारीच्या लढाईतल्यान आमी निश्चितच जिखतले. Thank you. Positive जाल्ले ते नेगेटीव जाले आतां, पण लास्टान 500 नेगेटीव जाले ते परत पॉझिटीव जाले, सो तेंचे ते इफेक्ट? आमची मेडिकल टीम जी आसा पळय न्हू, ताजेर स्टडी करीत आसा. हांव ताजेर केन्ना तरी परत एकदां सांगता हांव मागीर. हय, चल, म्हाका एक विडियो कॉन्फरन्सींग आहा. Thank you.